मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो, एकलो मनीस टेन्शनान आसलो, स्ट्रेसान आसलो. ताणें चिंतलें की आपलो जीव काबार करचो. तर तो एका नाल्लाच्या माडार चडलो. माडार म्हणटात न्ही आमी कोड्याल माडार. माड म्हणटा की झाड म्हणटात माड. तो माडार चडलो. माडार चडलो जीव दिवंक. आतां माडार चडल्या उपरांत ताच्या बायलेन पळयलें. बायल आनी भुरगीं धांवून आयलीं आनी म्हणूंक लागले, सायबा सकला यो, जीव दिना काय. पूण ताणें कांय आयकूंक ना. मागीर ताणें ताचे बायलेक वचून गांवच्या लोकांक आपयलें. गांवचो लोक आयलो थंय आनी गांवच्या लोकांनी सांगलें, सकला या सायबा, आज मरो नाकाय आनी केन्नाय मोर, पूण आतां सद्या सकला ये. आयकना जालो. मागीर उपरांत तो गांवचो पॉलिटिशियन आसलो, MLA, ताका हाडलो. तो येवन ताणें सांगलें, ये सायबा, तुका काम जाय जाल्यार काम दिता हांव, तूं ये, सकला देव, जीव दिना काय आज. आयकूंक ना. ताचे उपरांत कोणान ऐकल्यार म्हटलें, पॅरिश प्रिस्टाक आपय. तर पॅरिश प्रिस्टाक वचून आपयलो. पॅरिश प्रिस्ट आयलो. तो माडार चडलेलो मनीस त्या पॅरिश प्रिस्टाक पळयता आनी पॅरिश प्रिस्ट ताका पळयता. पॅरिश प्रिस्टान ताका कांय सांगूं ना, देव हो देवाना काय. पॅरिश प्रिस्टान आपलो बूक काडलो, मागणें केलें आनी उपरांत ताणें भेसांव दिलें. त्या मनशान वयरतान पळयलें, पाद्र्याबान व्हडलें भेसांव दिलें. तो देंवलो आनी घरा गेलो. सक्कट अजाप जालें. सक्कट गांवचो लोक म्हणूंक लागले की पाद्र्याबान खुर्साची कूर काडली. तो मनीस पियेलो, पावर आसा ताच्या मागण्यान. मागीर एक लोकल जर्नलिस्ट त्या मनशाशीन गेलो आनी म्हणूंक लागलो, आले रे सायबा, तुजी बायल आयली, तुजी भुरगीं आयली, तुका म्हणलें सकला देंव, तूं देंवना जालें. गांवचो लोक आयलो, तुका सकला देंव, तूं सकला देंवना जालें. पॉलिटिशियन MLA आयलो, तूं सकला देंवना जालो. पूण तो पाद्र्या आयल्या उपरांत तूं देंवलोय कसो? कित्याक तूं देंवलोय? ताणें कित्याक म्हटलें तुका? ना, त्या पाद्र्याबान अशें म्हटल्यार सकला देंव, ना जाल्यार हो माड हांव कातरता. तें म्हज्या मतीन चिंतलें, तो माड कातरच्या पयलें हांव देंवता आनी घरा येता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पवित्र त्रिएक देव, आमी इंग्लीश भाशेन ट्रिनिटी फेस्ट, आज आमी पवित्र त्रिंदादी देवाचे फेस्त मनयता. ट्रिनिटी वर्ड हे पवित्र पुस्तकान खंयसरूच मेळना. सोदून गेल्यार तुमकां हे उतार बिलकुल मेळचे. पूण हे ट्रिनिटी उतार खंयच्यान आयले? हे ट्रिनिटी उतार हे एक लॅटीन रुटांतल्यान येता. ट्रिनूस म्हटल्यार, आनी ते म्हटल्यार कितें? थ्रीफोल्ड. ते म्हटल्यार एक देव तीन जण. हे मनशाक सोजूंक जायना, कित्याक मनशाची जाणवाय आनी चिंतना लिमिटेड. आमी कितलेय बुदवण जाल्यार आमची जाणवाय लिमिटेड. ह्या त्रिएक देवाचे विशयीं जायत्या सांता भक्तांनी तांचे विशयीं बरोवंक प्रयत्न केले आनी जितले पाट तांच्यांनी बरोवंक प्रयत्न केले तितलेय पाट ते असफल जाले. They were not successful because you and I cannot comprehend God and put it in a book. God is much beyond. ते आमच्या मोती सुबेज
देव आसा. तर हे ट्रिनिटी शब्द हे लॅटिनंतल्यान आयले, पूण आमच्या क्रिस्तांव धर्मांत हे केन्ना भितर सरले. आमी जाणा जेजू शिसांक आज्ञा दिता, पवित्र आत्मो तांचेर देंवता, पेंतेकॉस्ट गेल्या आयतारा गेले. ते मागीर भायर येतात देवाचें उतर परगट करून. जायतो लोक जेजूक आपलो सोमी आनी दोनी मानून घेतात, बावतिज्म घेतात. ताचे उपरांत तांकां क्रिस्तांवांक जायते दग तांच्यांनी सोंसचें पडटा. तांकां मारून घेतात, तांचो जीव लगाड काडटात. ह्या वेळार एक रोमन पातशाय कॉन्स्टंटायन वो क्रिस्तांव जाता. जेजूक आपलो दोनी आनी सोमी मानून घेता आनी तो पळयता ह्या क्रिस्तांवां मदें एकवट ना. तो तांकां एकवट हाडूंक तो एक कॉन्फरन्स आपयता, एक काउन्सिल आपयता, जे काउन्सिल ऑफ निसिया म्हणटा. आनी हे काउन्सिल ऑफ निसिया 325 ह्या वर्सा जालें. वो रोमन एम्परर, रोमन पातशाय कॉन्स्टंटायन सगळ्या आपयता सांगून की आमी एकवटान जेजूचें उतर परगटुया. आनी त्या कॉन्फरन्सान हे ट्रिनिटी शब्द पयले फावट इगोर्ज मातेंत भितर सरता. आनी त्या दिसांतल्यान आयज पर्यंत आनी ह्याच्या मुखारय हें उतर आमी सदांच सांबाळटले. ताकाच लागून कोणाच्या बुद्धवंतान इंग्लीश भाशेन म्हटलां, ट्रिनिटी इज नॉट अ प्रॉब्लम टू बी सॉल्व्ड but a mystery to be lived and to be believed. हे ट्रिनिटी आमच्यान हो सवाल सुटोवंक जायना, पूण हो मिस्तेर जावन आसा जे आमी आमच्या जिणेंत जियोंक जाय आनी भावार्थ दवरूंक जाय. आमी होर एका मिसांत आय बिलीव म्हणटा, आयजूय आमी म्हणटले स्वत मानता देवाक. हे जावन आसा नायसियन क्रीड आनी हातून आमी एक देवाक नमान कोत्ता, भावार्थ आमी विसरता. आतां आमी ह्या पवित्र पुस्तकांत खंय एक देव आसा हे आमी सोदून काडया, सोजमुया. Let us try to understand whether Trinity was really there or not. आमी बायबलांत ओल्ड टेस्टमेंटान या जेन्ना देव मनशाक रोसूंक तयार जाता. इन द बुक ऑफ जेनेसिस पयल्या पुस्तकाचेर चॅप्टर 1 वर्स 26 थंय देव म्हणटा, आमी मनशाक आमच्या भाशेन रोसूया. लेट अस क्रिएट मॅन in our own image and likeness. Let us म्हटल्यार एकलो न्हय आनी आसा. तर हे स्क्रिप्चर स्कॉलर्स आमकां सांगता, let us create man in our own image and likeness means Trinity was existing before. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आसलो. ह्या संवसाराच्या सुरवेक आसलो. ताणेन हो संवसार रचलो, मनशाक रचलो. उपरांत आमी नव्या करारार येवया. जुआंवाच्या एवेंजलिस्ट ह्या पवित्र पुस्तकाचेर जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 थंय आमी पयल्याच वळेन आमकां आयकूंक मेळटा, ओरोंबाक शब्द आसलो. शब्द देवा आसोशें आसलो. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. In the beginning was the word was with God, the word became flesh and dwelt among us. आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. ते म्हटल्यार जेजू क्रिस्त पयलो आसलो. ताचे उपरांत
आम्ही आयकता द मोस्ट फेमस saying, John chapter 3 verse 16, God so loved the world that he gave his only son, so that whoever believes in him will have an everlasting life. देवान आमकां एकलोच आपुरवायचो पूत दिलो, स्वताचेर भावार्थ दवरता ताका सासणाचें जिवीत फावो जातालें. तो पूत बापासोशें आसलो. हे फारिझेय जेजूक सांगता, तूं कोण? तुजे आवय बापायन वळखता, तूं कोण? तेन्ना in John chapter 4 verse 48 आमकां आयकूंक मेळटा जेजू म्हणटा, अब्राहमा पयले हांव आसलो. आनी हे ते फारिझी आयकल्या उपरांत ते रागान बोलतात, फातोर बोलतात, ताका फातरां म्हणून जीवेशी मारून. Before Abraham was, I am. जेजू आमकां हांगा कळीत करता. आतां आमी आख्या पवित्र पुस्तकांत पळयल्यार आदल्या करारार बाप तो बारी एक्टीव. नव्या करारार जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत जल्म घेता आमकां मारये उद्देशी, आनी ताच्या उपरांत तो आपली जिणी जियेता. तो कश्ट सोंसता, मरता, पुनर्जीवन जाता, आनी उपरांत तो स्वर्गा राज्यांत येता आनी पवित्र आत्मो धाडटा. पवित्र आत्मो धाडल्या उपरांत पवित्र आत्म्याचें कार्य सुरू जाता आनी थंय आमी आमची इगर्ज माता सुरू जाता. And we call it as the birthday of the church. म्हळ्यार थंय पवित्र आत्मो आयज पर्यंत आनी ह्या फुडें बापूत पवित्र आत्मो आमच्या जिणेंत सदांच आसतले. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, फ्रॉम द वूम टू द टूम आमी सदांच त्रिएक देवाक उलो मारता. आनी आमच्या सगळ्या साक्रामेंताक आमी सदांच त्रिएक देवाक पयलो नोवान करता. वी इनवोक द होली ट्रिनिटी. आमी कोणाकूय बेसांव दिता आसतना बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमी बेसांव दिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पवित्र त्रिएक देव आमच्या जिणेंत मिसळून जावन आसा. It is part and parcel of our life. आमी कितें शिकोवंक जाय ह्या त्रिएक देवाचे? तांचे मदलो मोग, मोयपास, सोजमोणी, कोऑर्डिनेशन, कॉपरेशन, तांचे मदें जें आसा तें आमचे मदें येवंक फाव. आमकां नव्या करारार in the New Testament आमकां कळून येता की बाप गाब्रियल आंच पुडव्याक मोरयेशीं धाडटा आनी मोरयेक सांगता की तुज्या कुसव्यांत देवाचो पूत आसा आनी तूं पवित्र आत्म्या वरवीं गोरपेस जातली. तर हांगा आमी पळयता बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. मागीर जेजू जॉर्डनांत बावतिज्म घेवंक मुखार सरता. थंय स्वर्ग उगडटा आनी हो म्हजो आपुरबायचो पूत म्हणटा. थंय पवित्र आत्मो एका पारव्याच्या रुपांत जेजूचेर देंवता. आनी आयज आमी पवित्र शुभवर्तमानान आयकलां, वसात आनी बावतिज्म घेयात बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांव. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी जेन्ना बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणटा आसतना आमी आमचो हात आमच्या कपाळार व्हरता, आमच्या हड्ड्यार व्हरता आनी आमच्या गुजांचेर आमी व्हरता. कित्याक? आमी हड्ड्याचेर, आमी तकलेचेर व्हरता कित्याक आमच्या बापान, सर्गीच्या बापान आमचें बरें चिंतलें आनी त्या पासत आमी सदांच मागूंक जाय आमच्या मोतींत बरें तें घालून. आमची मोत सारकी ना जाल्यार
मनशाची कूड सारकी ना. मेंटल मनीस केन्ना जाता, केन्ना हांगां आउट जाता. करेक्ट? तर आमचे मोतींत बरें तें आमी मागूंक जाय. जेन्ना जेन्ना आमी बापाचें म्हणटा आसतना आमी म्हणूंक जाय, देवा म्हज्या मोतींत उजवाड घाल, बरें तें घाल. तुवें चिंतलां तशें हांवेंय चिंतूंक फावो. आनी अशेंच म्हाका करूंक एक उर्बा दी, एक प्रेरण दी. ताचे उपरांत आमी आमच्या अड्ड्याचेर आमी आमचो हात हाडटा आनी बापाक आनी पुताक उलो करता. द हार्ट ऑफ द मॅटर इज जीसस क्रायस्ट. ताणें आमकां शिकयलें मोग कितें पळयलें. खरो मोग जावन आसा हो जो आपल्या मित्रा खातीर आपलो जीव निचावर करता. जेजून दाखयलें. ताणें आपलो जीव आमचे पासत दिलो आनी ताणें मोग कितें तें दाखोवन दिलें. आमी जायते फावट मोग करता आसतना आमकां लोक दुखयता आनी दुखयता आसतना आमी आमची दारां बंद करता. अशें जेजूनय केल्लें जाल्यार आज आमकां सर्गीचें राज फावो जावचें नासलें. आमी पातळांतूच आसतले आसले. तर आमी आमचो मोग कंटॅमिनेट करून दिवंक फावना. आमचो मोग जेजू सारको जावंक जाय. वेन यू थिंक गुड यू फील गुड. आनी जेन्ना तूं बरें चिंताय तेन्ना तूं बरें करताय. एंड वी कॉल अपॉन द होली स्पिरीट. आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारता आनी आमच्या गुजाचेर वता आनी आमी थंयच रावना पॅरलायज जावन. आमी मुखार वता, आदार दिता, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावता, दुसऱ्यांक हुस्को दाखयता. हें जावन आसा कार्य पवित्र आत्म्याचें. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयज ह्या फेस्ता दिसा आमी खेरीत भाशेन आमचे खातीर मागोया, आमच्या कुटुंबा खातीर मागोया, आमच्या कोंकणी पवित्र सोबे खातीर मागोया, आमच्या पवित्र सोबे खातीर मागोया इगोर्ज मातेक की आमी सकट एकवटान मोगान मोयपासान आनी बागेवणपणान आमचें जिवीत सारूंक. आमेन.